म्हाका अशें दिसता, आमी पयलींच्यो बायलो आसलेल्यो त्यो खंय तरी जमा जाल्यो जाल्यार देवाचेच उलयताले, देवाचेच हें करताले. आतांच्यो बायलां आसा त्यो फोनाचेर कितें कितें प्रोग्राम पळयतात आनी आपलो बरो वेळ खराब करता. तर म्हाज्या मनान अशें आसा की सगळ्या बायलांनी, हिंदू महिलांनी विष्णूचे, श्री कृष्णाचे नामस्मरण करपाचे. सवन दिसान हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, अशें सुद्दां जर म्हटलें जाल्यार तुमकां तेंचें बरें फळ मेळटा. का संवसारांत तुमकां घटाय मेळटा, कोण झगडोंक सासू झगडटा म्हणा, देर झगडटा म्हणा, घोव ते सगळ्या संवसारांतले जे कितें त्रास आसा ते सगळे त्रास हळूहळू कमी जातले आनी तुमच्या आयुश्यान सुख समाधान येतले अशें म्हाका दिसता. कारण आज हांव 2012 पासून हे हरे कृष्णाचे सेवा करता आनी हांव मेळात तांकां सांगता. का तर तुमकां जर ते करपाची इच्छा आसा, श्लोक पाठ करपाचो आसा, नाजाल्यार विष्णू सहस्र नाम स्तोत्र म्हणपाचे आसा, तर तेंच्यांनी म्हाका कॉन्टेक्ट करपाचो. म्हाजो नंबर आसा 9420022955. तुमच्या घरा येवन 10 बायलो जर एक बायल जमयता जाल्यार हांव तुमच्या घरा येवन त्या बायलांक तुमकां एकी कडेन करून सगळो अर्थ्या सकट सगळें सांगूंक शकता. आनी हांव तुमच्या कडेन मागता, तुमी ते टिवी मोबायल सोडून आनी टिवी सोडून तुमी कृष्ण भक्तीन लीन जावचे अशें म्हाका दिसता. कृष्ण भक्तीन लीन जाल्या नंतर तुमच्यो सगळ्यो समस्या सुट्टल्यो. कितें भुरगीं शिकाना, भुरगीं मस्ती आनी कितें, हे सगळें कृष्णाकच सांगपाचें. हरे कृष्णा.